NRI Commissioner Narendra K. Savaikar inaugurated the mobile passport seva van at the Vasco Municipality Office, offering passport services directly in local cities and reducing the need to travel to Panjim. Organized by the Regional Passport Office, Goa with MEA's support, the initiative aims to ease the process, especially for senior citizens, by providing faster and more convenient service. Passport mobile van is part of our initiative by the Ministry of External Affairs to bring passport services closer to the people. So this is the first camp that we are organizing in Goa. We have brought it to Vasco so that people of Vasco doesn't need to travel all the way to Panaji to have their passport services. So the idea is, if there is a lot of appointments daily from South Goa. South Goa, say, a lot of people actually travel outside the country. So the average appointment availability is, there is a gap of around 12 days for South Goa. So whenever we have a appointment gap of more than 10 to 12 days, we would bring passport van to those areas so that that gap is reduced. So people who need to go urgently outside, they can quickly avail this service, and they don't have to wait all the time till 14 days to have the services. आमच्या NRI कमिशनर नरेंद्र सावयकर सरांच्या देव बरें करूं म्हणटा की हांच्यान ताणें सुरवात केली म्हणून आनी म्हाका सदांच अभिमान जाता. हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो आनी कार्यकर्तो आशिल्ल्या कारणान आमी जे उलयतात ते करून दाखयता. आतां आमी सदांच उलयता की आमी अंत्योदय तत्वाचेर आमचो सरकार काम करता म्हणून. ते लास्ट मनशा पर्यंत खंयची फॅसिलिटी ताका ताचे बेनिफीट मेळप हे आमी प्रयत्न करत आसतात. आमच्या ऑनरेबल CMन आमदार तुमच्या दारी केला, मागीर हेल्थ सेक्टर तुमच्या दारांत उगड हाडपाचो हांगाच येदो व्हडलो कॅम्प जालो, जंय अरावंड 1.5 ते 2,000 लोकांनी ताचो फायदो घेतलो. आनी आज ही पॅसपोर्ट व्हॅन म्हाका दिसता प्रत्येक गोश्ट लोकां कडेन दारा कडेन पावप आनी ताका मॅक्सिमम लोकांक बेनिफीट घेवपाक मेळत. आतां जशें सरान सांगलें की एक 90 वर्साचे ओल्ड बायलेन फर्स्ट अपॉयंटमेंट घेतलो म्हणून. दिस इज द फॅसिलिटी वीच म्हणजे गव्हर्मेंट तुमकां दिवपाक पळयता आनी ती बी तुमकां पयस आपयनासतना आपल्या दारान कशी तुमकां मेळूंक शकता. म्हणजे तुमचें जिवन ईज कशें करूंक शकता आमी तुमच्या सगळे डेली हातून आमी तुमकां दारा भितर कितल्यो फॅसिलिटी हाडून दिल्या हाजेर सरकार भर दिता. आनी ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी हांचे हांव आभार मानताच. आमचे एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टर जयशंकराचे आभार मानता आनी आमचे NRI कमिशनर श्री नरेंद्र सावयकरजी हांचे हांव खास करून आभार मानता की आज NRI कमिशन पासून आज गोंया भितर एक बऱ्या प्रकारे काम तांचे चालू आसा. मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेअर्साचो हो इनिशिएटीव आसा आनी ह्या इनिशिएटिवांतल्यान अशा पद्दतीची पासपोर्टाची मोबायल पासपोर्ट व्हॅन जी आसा ही आयज फर्स्ट टायम वास्कोन अशा पद्दतीन आयज आयिल्ली आसा. आयज 20 अपॉयंटमेंट्स हांगासर आसात घेतल्याच्यांनी आनी तातूंत सगळ्यान पयली जी अपॉयंटमेंट आसा ती 91 इयर्स ओल्ड लेडी तिणें अपॉयंटमेंट घेतल्या. म्हणजे तिका ऑल द वे आयज पणजे वचपाची गरज ना. ती हांगा येवन आपलो पासपोर्टाचे सगळे फॉर्मेलिटीज जे आसा ती हांगा कंप्लीट करपाक शकतली. अशें तुमी पळयता आसत खुबशे जाण जे आसात सिनियर सिटीजन्स आसात ते हांगासर आयिल्ले आसात की जे हातूंतल्यान ह्या सगळ्या पासपोर्टाचो फायदो घेवपाक सोदतात. सो एक आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आनी एक्सटर्नल अफेअर्स मिनिस्टर जयशंकर यांचो एक हो इनिशिएटीव की जाका लागून ही पासपोर्टाची फॅसिलिटी जी आसा ती गांवांनी पावची. सो म्हाका दिसता आयज वास्को भितर हेचें आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा की गोंयान बाकी सगळ्या कडांनी सुद्दां व्हरतले. सो ह्या समयाचेर हांव मुद्दाम आमचे भितर आमदार जे आसात बाब दाजी साळकर, बाब संकल्प बामुणकार, बाकी गिरीश बोरकार चेअरपर्सन, दीपक नायक, बाकी सगळे कावन्सिलर्स हे मुद्दाम उपस्थित रावले. ताका लागून तेंचे स्वागतूय करता, तेंचे आभार मानता.